Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. जे रामाचे श्रीराम जे 22 तारखेक इनॉग्रेशन देवूळ जावपाच्या तेच्या खातीर कितें तरी इन्व्हिटेशन मारलेलें आनी ते पोस्टर 2 पिनले म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन आयलें आनी ऑन दॅट बेजीस आमी केस रजिस्टर केल्ली आनी इमिजिएटली आमचो स्टाफ डिप्यूट केलो आनी आमी एक सस्पेक्टाक धरला. सस्पेक्ट म्हणजे तो CCTVचेर तो दिसता करता ते तसोच आहा आनी आमकां 100% दुबाव आहा. सो आमी क्रॉस व्हेरीफाय करता सगळे. अरेस्ट केलो. तेजे नाव कितें? नाव सध्या डिस्क्लोज करूंक मेळना कित्याक आमी सारखे व्हेरीफाय करता. खंयसून गोंयचो? यूपीचो तो यूपीचो. हय यूपीचो. खंयच्यान एक्चुअली आमी CCTV सगळे सर्च केले जाल्यार तो चलत येता. खंयसून स्टार्ट केलो? ते आमकां CCTV आमी ट्रॅक केलो जाल्यार तो पणजेच्यान चलत येयला आनी डायरेक्ट अशें बॅग घेवन कोणाची तरी मागीर कळ्ळें की ती बॅगू कोणाची तरी उखलून हाडली तेणें आनी तो आमकां कलांगूट सर्कला कडेन मेळ्ळो. आनी सांजचो एक अरावंड 6 o'clock आमी ताका ट्रॅक केलो. सांजचो ट्रॅक केलो आनी ताणें कन्फेस केला आपूण मातसो सोरो पिल्लो आनी हितून आसलो तो त्या खातीर घडला म्हणून. अरेस्ट जाला तो? हय अरेस्ट जालो. अरेस्ट केलो इमिजिएटली अरेस्ट केलो. ताका इंट्रोवेट केलो आनी ताणें सांगलें तें अरेस्ट केलो आमी ताका इमिजिएटली. अशे तरेचे आनीक कोण ना मरे? ना आनी कोण आसतले? आनी कोण ना. आमचे पेट्रोलिंग चालू आसा. ना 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 आमचे पेट्रोलिंग सगळ्याक घातलेलें आहा. स्टाफ रात दीस हे जातलोच मुवमेंट आसतलोच आमच्या स्टाफाचो आनी आमकां लोकांनी बरें सहाय्य केलें. जे मेन जे कंप्लेनंट पार्टी आहा तेंच्यांनी खूब आमकां मदत केली आनी पिसफुली सगळें जालें. सो आतां हें अशें घडपा नाका म्हणून तुमची कितें म्हणजे पेट्रोलिंग वाडयला? स्टाफ आमचो स्टाफ डिप्लॉय आहाच. आणि वाडयतले 22 तारखेपर्यंत? 22 तारखेपर्यंत फुल फ्लेज्ड आमचे पेट्रोलिंग आमचे सिव्हिलान बी स्टाफ भोंवतलेच. श्रीरामाचे जे बॅनर आसा ते सकाळी पळयत नाल्यार वातावरण एकदम तंग जालें की कोणी तरी परवडचे नागरीक जमले आनी वातावरण इतकें हें जालें की जेणी कोणी हे फाडल्या तेचे कपडे फाडून तेचे हात पाय कशे तोडपाचे अशा प्रमाणे सगळे नागरिकांचो विचार समोर येयलो आनी त्या खातीर सगळे कडेन एक पुलीस स्टेशनाच्या सगळ्यांनी धांव घेतली. आतां सांजच्या वेळेचेर एक पुलिसे बद्दल आमकां बरें दिसलें की निदान हो कोण कल्प्रिट आहा तेका CCTV फुटेजीचेर धरून आयज समोर हाडलेलो आहा आनी कळोन चुकलेलें आहा की हो हाजें नांव आसा सादीक आसीस म्हणून नांव आनी तो यूपीचो लेबर म्हणून आयज दिसावड्याचेर हांगर खंय काम करपी तो आनी CCTV फुटेजार कळोन चुकलें की तो पणजेसून चलोन येयल्लो आसा आनी कलांगूट ताका धरलो अशें मदल्या भागाचे CCTV फुटेज आहात तेजेर सगळे कडेन ताका रीड आउट जालो आनी त्या प्रमाणे ताका कॅचअप केलो. कळोन चुकलां की जे तेज्या हातीन बॅग आसलें तें बॅग चोरयेचें पणजे खंय तरी कोणाचें चोरलें आनी तेच्या नंतर मदीं तें बॅग हांगर उडयलें म्हणून. पूण तेजी परिस्थिती तशी एक म्हणजे लेबर क्लास अशा प्रमाणे आसलो पूण जे वातावरण त्यांनी समाजान केलें हें मोठें आमकां त्रासदायक केलें. आयज आमी पुलिसेक आतां ह्या टायमाचेर आव्हान केल्लेलें आसा आनी पुलिसेन आमकां सांगलें की ताका आमी नॉन बेलेबल अशा प्रमाणान थंय भितर दवरलेलो आसा. आतां ताका बेल दिवपाक कोण येता हें आमकां पळोवपाक जाय. एक समाजान मॅसेज वचपाक जाय की तो म्हयनोभर पुलीस स्टेशनार पुलिसेन जेन्ना उरतलो तेन्ना अशें हे कोण सोरोपियन सुद्दां करता नाल्यार तेजे कॉन्सिक्वन्सीस अशा प्रमाणे आसता ही मॅसेज आमकां समाजा कडेन पावोवपाक जाय. आमकां हो कोण समाजान तीड घालपाचो हो विचार समोर येयल्लो हो नश्ट करपाक जाय आनी जे रामाच्या आमी स्थापने खातीर जी मोठी दिग्गज परवरीन तयारी केल्ली आसा त्या खातीर आमी सगळे सज्ज जाल्लेले आसा.